80व्या भारताच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो हांगासर जमिल्ल्या सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा। स्वतंत्र सैनिक हे 15 ऑगस्टाक जे स्वतंत्र मेळोवपा खातीर ज्या स्वतंत्र सेनानी आपले प्राण अर्पण केले, हुतात्म्य पत्करले, तांकां हांव परत एकदा नमन करता। आणि आमी पळयता की 15 ऑगस्ट 1947 ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें, पण तब्बल 14 वर्सांनी उसरां आमकां 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा हे गोंय भूमीक स्वतंत्र मेळ्ळें। भारताचे स्वतंत्र गोंयाक स्वतंत्र मेळ्ळ्या शिवाय पुराय जावचें ना म्हणून देशभरातले स्वतंत्र सैनीक पेटून उठले आणि तांकां साथ दिली ती आझाद गोमंतक दल ह्या स्वतंत्र सैनिक संघटनेन, जेचो नुकतोच इतिहास तुमकां तुमच्या मुखार दवरलो। आमच्या ह्या स्वतंत्र सैनिक संघटनेचे अध्यक्ष बाब दाद देसाय, खासा करून ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसात आमचे केंद्रीय मंत्री श्री श्रीपाद नाईक, आमचे आमदार बाबजीत आरोलकर आणि प्रवीण आर्लेकर, उपस्थितांपैकी आसपी सगळे लोक प्रतिनिधी, म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो आनी माणकुल्या भुरग्यांनो, ज्यांच्यांनी देशभक्तीपर गितां हांगासर सादर केली, तांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता। 15 ऑगस्ट मनोवपा खातीर गेली सातत्यात 8 वर्सां ह्या पवित्र स्थानाचेर हांव सातत्यात येता। हांव ह्या पेडण्या आनी ह्या भागांतले लोक पळयता की उत्स्फूर्त प्रतिसाद आनी मोठ्या उमेदीत ह्या 15 ऑगस्टाच्या कार्यक्रमांक सगळे देशप्रेमी नागरीक हांगासर उपस्थित रावता। तांचे खूब खूब अभिनंदन करता। सगळ्यांच्या खातीर आपूण स्वताहून ताळयो वाजून तांचे अभिनंदन करचे। हांगा सकयल आशिल्ल्या त्या पवित्र स्थानाचेर, ज्या जाग्याचेर आमी म्हणटा की पुराय देशभरांतल्यान स्वतंत्र सैनीक, कोण मध्य प्रदेशांतल्यान आयलो, कोण हिमाचल प्रदेशांतल्यान आयलो, कोण लडाखच्यान आयलो, कोण महाराष्ट्रांतल्यान आयलो, कोण कर्नाटकांतल्यान आयलो, आणि तांच्यांनी ठरयलें की पोर्तुगीज चले जाओ, पोर्तुगीज चले जाओ, गोवा मुक्त करो, गोवा मुक्त करो, पूरे भारत को आजादी दे दो। या संघटनेंतल्यान त्यांनी 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा ह्याच वाटेत तांच्यांनी प्रवेश केलो आणि गोंयक मुक्ती दितले म्हणून फुडें सरसावले। बट दुर्दैव इतकेंच की पोर्तुगीज ते जुलमी राजवटींतल्यान तांकां सत्याग्रह कितें हो कळना, धडाधड तांच्यांनी गुळयो घालपाक सुरवात केल्यो आणि 33 स्वतंत्र सैनीक हे धारातीर पडले। सगळ्यात पयली गुळी मारपी कर्नल बेनीपाल सिंग हांचो पुतळो त्या शाळेच्या स्मारकात आसा। दर वर्सा फाटली 8 वर्सां ती शाळेचेय भुरगीं कर्नल बेनीपाल सिंग हाच्या पुतळ्याक हार घालून म्हजी थंयसर वाट पळयता। म्हाका खूब बरें दिसलें। शाळेच्यो बाई आनी त्यो भुरगीं तांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता। 60 वर्सांच्या उपरांत गोंय सरकारान ठरयलें की हय, ह्या गोंय मुक्ती लढ्यात जे धारातीर पडले तांचो हॉनर करप हे आमचें कर्तव्य आसा। म्हणून 60 वर्सांच्या उपरांत पयलेच फावटी गोंय सरकारान हे हुतात्म्य पत्करल्या त्यांच्या पहिल्या जनरेशनाक आमी 10 लाख रुपयाचे मानधन आणि सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर हे काढून दिवपाचें ठरयलें। गोंयभरांतल्या आनी गोंय भायल्याय सुद्दां अशा पद्दतीचे मागीर हिरवे गुरुजी आसूनी, शेषनाथ वाडेकर आसूनी, किंवा असे असंख्य स्वतंत्र सैनीक जे ह्या गोंयच्या भुमी खातीर धारातीर पडले, तांच्या फर्स्ट जनरेशनाक सोदून काढून 10 लाख रुपयाचे मानधन तांकां दिलें। हांव म्हजें सौभाग्य म्हणटा तो कर्नल बेनीपाल सिंग हांकां जेंकां पयली गुळी हांगासर लागली, तांच्यो हौतात्म्य पत्नी आयजूय बी त्यो जिवंत आसात, तांच्या पर्यंत वचून तांकां मेळून तांकां 10 लाख रुपयाचे मानधन आनी सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर दिवपाचें भाग्य म्हाका लाभलें हें हांव खरोखरूच सांगता। मनापासून हांव म्हजें भाग्य समजता। हें तें पवित्र स्मारक गेली 30 वर्सां आमी पळयता की तेद्या वेळार तें बांदलेलें, पण आज आमचे फुडें बशिल्ले स्वतंत्र सैनीक जेन्ना ताजें दर्शन घेताले तेन्ना पळयलें हांवें की तांच्यांनी आपले कपल त्या स्वतंत्र सैनिकाच्या स्मारकाक तेकयले आनी तांच्यांनी मानवंदना दिली। हय, गोंयभरांतले मागीर बाळाराय मापारी आसूनी, शिनारी आसूनी, पुरुषोत्तम काकोडकर आसूनी, असे असंख्य स्वतंत्र सेनानी तांच्यांनी मुंबय आसतले, सावंतवाडी आसतले, बेळगांव आसतले, हांगा रावन ही गोंय भूमी ही स्वतंत्र जावची, स्वतंत्र भारताचे आमी स्वतंत्र नागरीक जावचे म्हणून खंय तरी तिरंगो फडकयलो आणि खंय तरी म्हणटा तशें पोर्तुगीजाक अद्दल आनी धडो शिकोवपाचें काम हे तांच्यांनी केलें। आयज खरोखरूच म्हणजे हांव भाग्यवान समजता की हे आज पत्रादेवीचे पुण्य स्मारक हे पुराय जालां। येता त्या 25 तारखेक देशाचे संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या हस्ते ह्या पुराय प्रोजेक्टाचें अनावरण करपाचें आमी थारायलां। परत एकदा 25 तारखेच्या कार्यक्रमाक तुमी व्हडा संख्येत सगळे स्वतंत्र सैनीक आनी आमचे देशप्रेमी नागरीक पुराय म्हणजे गोंयभरांतल्यान आनी पेडण्या महालांतले हांगासर उपस्थित रावचे हेंय तुमकां हांव आव्हान करता। आमकां सांगपाक खूब खोस भोगता, कारण त्या सगळ्यांची नांवां गोंयभरांत
ज्यांच्या ज्यांच्यानी होतात्म्य पत्करले तांकां आमकां याद उरप आनी भावी पिढीक ती कळप हे गरजेचें आसा. म्हणून त्यांच्या सगळ्यांचें नामस्मरण करपाचे फलक आमी हांगासर लायल्या. इन फ्युचर हे पत्रादेवीचे पुण्य स्मारक हे एक आमी म्हणटा तशें टुरिस्ट डेस्टिनेशन जावचें, प्रत्येक येयल्ल्या लोकांनी हांगासर व्हिजीट करचें हेंय आमच्या तकलेंत आसा. म्हणूनय हे ब्युटिफिकेशन आनी डेव्हलपमेंट ह्या स्मारकाची केल्ल्या. आयच्या दिसा हांव चड न उलयता ह्या कार्यक्रमाचें उक्तावण आमी 25 तारखेक करतलेच, पण म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की ह्या दिसा आमी पळयता की मोठ्या प्रमाणात शाळेचे भुरगे हांगासर हजर आसा. आनी त्याच खातीर आतांच जे आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक हांच्यांनी सांगलें की आमकां अभिमान आसपाक जाय स्वातंत्र्याचो, बट त्याच बरोबर ह्या स्वातंत्र्याची विकास गाथा फुडें व्हरता आसतना विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपाचोय होय आमी थारोवपाक जाय. आनी म्हणून आमी आशिल्ले हांगासर घडे कदाचित विकसीत भारत करपा खातीर रात आनी दीस काम करतले. फुडलीं 20 वर्सां म्हणजे विकसीत भारत 2047 ह्या देशाच्या स्वातंत्र्याक जेन्ना 100 वर्सां पुराय जातली तितून आमचे सगळ्यांचें योगदान आसतलें. पण ताजे फुडलीं 25 वर्सां ही कोणा खातीर आसा? हांगासर आशिल्ल्या झेन झीज आनी झेन अल्फा खातीर आसा. म्हणून हांव त्या सगळ्यां कडेन मागतां की हय, ह्या भारताचे खऱ्या अर्थात विकासाची गाथा गावपी तुमी आसतले आनी विकसीत भारत जेन्ना पूर्ण जातलो तेचा खरो फायदो जर कोणाक मेळटलो आसत जाल्यार तो म्हज्या धाकल्या भुरग्यांक जे झेन झी आनी झेन अल्फा म्हणटा तांकां. त्या खातीर ह्या भारताचे जबाबदार नागरीक म्हणून वागात आनी हो देश प्रेम तुमच्या मनात तिकोत तगोवन दवरपाचें काम करात. आनी विकसीत भारता खातीर हांव इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च ह्या क्षेत्रात खूब मोठ्या प्रमाणात काम करतलो. हाच्या खातीर शपथबद्ध जावपाची गरज आसा. स्वतंत्र सैनिकांनी आपल्या प्राणाची आहुती ह्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर दिले, पण आज आमकां प्राणाची आहुती दिवपाची गरज ना. तर आमकां ही यशोगाथा गाथा आसतना विकसीत भारताचे वाटेकारी जावपाची आमकां गरज आसा. म्हणून तर सगळ्या भुरग्यांनी विकसीत भारतात वाटेकारी जावपा खातीर सज्ज आसचे इतकें तुमच्या लागीं मागता. आनी परत एकदां 15 ऑगस्टाच्या ह्या 80व्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिता आसतना हांव हांगासर जमिल्ल्या देशप्रेमी नागरिकांचे सगळे म्हाज्या समोर माजी आमदार आनी जिल्हा पंचायत सदस्य, सरपंच, पंच हेय सगळे आसात. हांव तां सगळ्या जाणांक खूब खूब परबी भेटयता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. जय हिंद, जय भारत.